स्तोत्रां 65 धिनवासनेचें गीत. सियोनांत देवा तुजी stuti korunk favo, kel'leô angovnnô pallun diuncheô. kiteak तूं आमचें प्रार्थन आयकोताय? असोक्त मनीस तुजे-xim पावतलोच, खांदार घेवन पातकांचो भार. आमच्या गुन्यांवां पोंदा आमी चेपतांव, पूण तूं तें काडून उडयताय. जाका तुवें वेंचून काडलाय, जाका तुज्या खाशेल्या आंगणांत जिवंक आपयलाय, तो मनीस भागी. तुज्या घोराच्या तुज्या पवित्र मंदिराच्या दाना-देण्यांनी आमकां भर. विजमितां करून तुजें उतर सांबाळटाय. देवा आमच्या सोडवणनारा सगले प्रितुमेचो भोरवांसो तूं. तसोच पयशिल्ल्या दीपां-zunveancho. तुज्या बोळान दोंगर थीर उबे उरतात. तूं सगलोच तेजान भरलाय. दर्या घोंगेता, ल्हारां गरजतात. राष्ट्रां उचामोल जाल्यान तांकां सगल्यांक तूं थंड करताय. तुजीं अजापां विस्मितां पळोवन शेकांचेक प्रितुमेचेर मनीस थोटाक जातात. उदेंतीक तशेंच अस्तमतेक लोक संतोशान उलासता. प्रितुमेक तूं भेट दिवंक येताय. तिचेर तुजो पावस घालताय. सुभापोनान तिका सुफळ कोत्ताय. धाणो गोटो आमकां मेळ्ळोसो कोच्याक देवाची न्हंय उपोत भरोन व्हांवता. अशी तूं करताय जमनीची तयारी. कसलोलीं शेतां तूं उदकान भरताय. जमीन एकसारकी सपाट करताय. पावसाच्या शिंवरान ती भिजयत रावताय. तिच्या फळांचेर तुजो आशिर्वाद घालताय. तुज्या बरेपणान वरसभर आमकां मेळटात फळां. तुजीं पावलां पडटात थंय सगलें जाता सुफळ पिकाळ. पडीत जमनीर पर्यान भरपूर मेळटा चरोव. दोंगर पर्वत आनंदान नेटवल्यात. हिंडांचे हिंड मैदानार मळांनी गंवांचो भाटाचो श्रिंगार. संतोशान उलासता गायता सगलो संवसार. देवाचें उतर हें.